जून म्हयन्यात सुरू जाल्ल्या पावसान आतां मेरेन तो रेकॉर्ड हुंपला. ह्या पावसान जून ते आतां मेरेन पुराय गोंयभर पडझडीच्यो खुबश्यो घडणुको घडल्यो. खुबश्या वाठारांनी झाडां हुमटून पडलीं, मोडून पडलीं, लायटीचे खांबे मोडून पडले. वेगवेगळ्या भागात हुंवार आयलो, लोकांच्यो गाडयो व्हांवून गेल्यो. पूण काल उडेवाडा उसगांव वाठारांत एक नाका आशिल्ली घडणूक घडली. ह्या वाठारांतले अशोक नायक हांच्या घराचेर काल सांजवेळा 5:30 वरांच्या सुमाराक वीज पडून तांचें वारेमाप लुकसाण जालां. हे घडणुकेंत त्यांच्या पुराय घरांतले लायटीचे वायरींग जळोवन खाक जाली. त्यान भायर टीव्ही, फ्रीज, मिक्सर हांचें खुबशें लुकसाण जाल्लें आसा. हे घडणुकेंत अशोक नायक हांची घरकान्न तशीच एक शेजान जी तांच्या घरांत बशिल्ली तांकांय झटको बसला. त्यान भायर ह्याच घराचे पडवेर ट्युशन घेवपी कांय माणकुली भुरगीं देवादयेन वाटावलीं. पंचायत पावण्याचेर आज सकाळीं ह्या घडणुकेचो नियाळ घेतला आनी जाता तितले बेगीन अशोक नायक हांकां मजत मेळोवन दितलें अशें थळाव्या पंच वांगड्यान सांगलां. पळया हे घडणुकेचो फुडलो रिपोर्ट. काल सांजचें कितें घडलें वीज पडले म्हणून? कामाक गेलो, गाडयेर गेलो, गाडी चलयलो, लोकांनी काम केलो. आनी ती काल भुरगीं हांगा ट्युशन दितात व्हडलें चेडूं. कितें 5 जाणां भुरगीं बसलेलीं आनी बायल आमगेली भितर बसली आनी आमी शेजारी बायल बसलेली. ती गडगड जाता म्हणून ती बसली हे करून घाम जालें. फाटल्यान आवाज येयलो, मागीर तो गटारान येयलो. गटारान खांब्या कडेन गेलो. खांब्या कडेन धा करून जालें सगळें. उजो पेटलो सामको. हांव सांगलें आमच्या बायची भुरगीं सामकी विसरून गाडी पडली. बायल पडली, बोर्ड बायलेची तकली लागलो. ती सकयल ती पडली. मागीर शेजारी बायल आसली ती काय लागली ती पडली. मागीर हे भुरगीं आमची रडटा कोणूच ना. मागीर हांव रावपाक लागलो. भुरग्यांनी म्हाका पळोवन गेलो. भुरगीं लागली अशी मम्मा पडली, शेवू पडली, हे करून वीज पडल्या कारण तो सगळ्या लोकांनी गाडी सुद्दां लावून दिना. पयले बायल पडली आमची आनी ती शेजारी पडली. ती हांव धरता करून आमची कांयच ना जिव असो. मागीर सगळे शेजारी धांवून येयली. 108 आपयली. 108 म्हणून येता 108 घेवपूच ना. मागीर कितें टायम मागीर हाडली तिका व्हेली. गाडी गेली लोकांनी आनी गाडी रस्त्यार येयली. तिका मीठ केली, हे केली आनी सामकी जाम जाली सामकी. आमची दुसरी सामकी उलटी करून आमची जाम जाली. घराचें कितें लुकसाण जालें? घराचें सगळें वायरींग गेलें, सगळें जळ्ळें. वायरींग गेले, 4 फॅन जळ्ळे, मागीर टीव्ही जळ्ळी, मागीर फ्रीज आहलो फ्रीज जळ्ळो, मागीर आर्मां सगळीं फुटलीं. सगळें मागीर नळाचेर मिटरा कडेन मिटर फुटलो, पायपलायन सगळी फुटली, सगळी भिंत मातशी क्रॅक जाली. म्हणजे अंदाजे तुमकां हे घडणुकेन कितलें लुकसाण जालें? एक 2-2.5 लाख जातले सगळे जातले. त्या संदर्भात तुमी पंचायतीक कळयलें? पंचायतीक कळयलां. पंचायती आतां पळोवया करता म्हणटालो पंचायत. पूण पळोवन बीन गेले सरपंच पंच येयल्लो. सरपंच येवन ना. पंच येवन गेलो. आतां येयल्लो राती काल येयलो. तो म्हणटा आपूण पंचा कडेन उलयता तशें कितें पळयता पंच कितें म्हणटा म्हणून पंचायतीन सांगलां. आतां तें पळयलें आतां कोण कितें करता तें म्हाका कितें मेन रात लावल्यार म्हाका जागो ना. सगळी वायरी सगळी सरपंच लायट ना काय ना. तेन्ना मातशें म्हाका उपकार जातले मातशें म्हाका पयलीं हें करून दिया. तुमचें नांव कितें? म्हाजें अशोक ना. कितें हांव गरीब भुरगीं हांव भुरगीं शिकता तिका भुरगीं आनी हांव एकटोच जोडटा आनी बायल घराना. तिज्यान ती बरी नासता. तिज्यान कांयच जायना. एकटो जोडटा म्हणल्यार मातशें म्हाका तुमी हेल्प करून देलो तुमी म्हाका. ओए लाइट दाखव आयो. लाइट दाखव. पट्टा तिथे दाखव. तुझे मातशें रामाई फोन करता.
मॅडम काल सांजचो हांगा कितें तरी एक इन्सिडंट घडलो, वीज पडली आणि ह्या घराचें नुकसान जालां म्हणून आयकलां हय, त्या काल बद्दल. अचानक 5:30 ते 6 ह्याच्या दरम्यान असं घडघडून मोठो पावस पडलो आणि पावसा बरोबर व्हडल्या प्रमाणात तेजे वीज पडले घरार, ह्या अशोक नायक ह्याच्या घरार आणि उडीवाडा उडीवाडा. हय. आणि वीज अशें पडलें की सबन लायट तिची सबन गेली, लायटीचें कांय उरलें ना. म्हणून मागीर तेजे फ्रीज, टीव्ही आणि कितें बारीक इलेक्ट्रीक सामान आसलें ते सगळे गेले. तशेंच तेजी बायल थंय बसली, तिकाय बी मातसो बरो माल लागलेलो आसा, कान तिजे गप्प जाल्ले आसा. तेजे चली ते ट्युशन दिताले हांगा, एक 5-6 भुरगीं बसलेलीं आसलीं. तेंकाय मातशें त्या भुरग्यांक एक 2-3 भुरग्यांक मातशें हें जाल्लें आसा ते विजेचें. आणि तेजे घर तर सबनूच हें कांयच उरोंक ना त्या घरांत. ओके, सो तुमी सध्या आतां हांगा लोकल पंच, हय, हांव लोकल पद सो तुमी पंचायती बी कितें कळयलां ताका नुकसान भरपाई दिवपा हय, संदर्भात आतां तुमची? पंचायतीचे तलाठी हांगा येवन गेलो, तशेंच पंच बी हांगा पळोवन गेले. तशें मागीर हांवें आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हाका तो सगळे हांगासले हे सगळे फोटो धाडून तेणीन ओके म्हणून सांगलां, आपूण हेल्प करता अशें सांगलें ताणें. अंदाजा एक कितलेशें नुकसान जालां? अंदाज म्हाका एक 2 लाख तरी तेजे सगळी हानी जाल्ली आसा. ओके. हय, आनी गरीब परिस्थिती सामकी तेजी. तो हांगा कोणाची ट्रक असो ड्रायव्हर आसा, गाडी चलयता. 2-3 भुरगीं आसा ल्हान शिकता. तेका हेल्प करतली तशी. सो तुमी पंचायती मार्फत तांकां हेल्प दिवपाचो प्रयत्न पंचायती करता. मार्फत आनी आमचो बाबाय तसो हे करतलो. ओके, येस, थँक्यू. तुमचें नांव कशें मॅडम? म्हजें नांव रेश्मा मटकर, वार्ड नंबर 11 हो वार्ड म्हाका लागता उडीवाडा. ओके, थँक्यू. नमस्कार, सध्या मी असा उडीवाडा उजगांव हांगा ज्या जाग्यार अशोक नायक हांच्या घराचेर काल सांजवेळार 5:30 वरांच्या सुमाराक वीज पडून तांचे जवळ जवळ 2 ते 2.5 लाख रुपयांचें लुकसाण जालां. तांच्या घरातले सगळे वायरींग जळोवन गेलां, फ्रीज जळोवन गेला, टीव्ही जळ्या, फॅन जळ्या. त्यान भायर तेंची घरकान्न आनी एक शेजारीण ती हांगा घरान बसलेली, तेंकाय मातसो मार लागला. भायर पडवेर तेंचें एक व्हडलें चली आसा, ती गरीब फॅमिलींतली, ती हांगा घरांत वाड्यावयल्या 4 भुरग्यांची ट्युशनां घेता. त्या भुरग्यांकूय मातशी तेजी झळ बसलेली आसा. त्यान भायर तेंची हांगा भायर एक कार आशिल्ली, ते वायर तुटून ते कारयेचेर पडलेल्यान तेंचे ते कारयेचो आरतो फुटला, तें लुकसाण. फाटल्यान नळ जो आसा, ती नळाची पायपलायन फुटल्या, मिटर जळयलो आसा. सध्या थळावे पंच बाय रेश्मा मटकर हांणी हांगा येवन पळोवणी केल्या, तशेंच तलाठी हांगा येवपाचे आसा. आनी थळावे आमदार बाब विश्वजीत राणे हांणी हांगा जाता तितले बेगीन मदत करची अशी मागणी बाय मटकर हांणी तांचे कडेन केल्ली आसा. तो अशोक नायक जो आसा तो सामको गरीब, तो दिसपट्टो खंय तरी कोणागेर ड्रायव्हर म्हणून कामाक वता. 3 बारीक चलयो शिकता, बायलूय तेजी दुयेंत आसता. सरकारान आनी खास करून भलायकी मंत्र्यांनी तांकां जाता तितले बेगीन मदत करून तांचें हें वायरींग जें आसा तें तांकां जुळवाजुळव करून दिवची, कारण सद्या ती फॅमिली कोणा शेजाऱ्यांगेर रावता. सो तांकां जाता तितले बेगीन आदार करची अशी तेंची मागणी आसा.